भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें सासणाचो विशय दी तांकां हे समया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमानता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता. जेजूक कुर्साच्या मरणा मुखांत्र नाश करूंक जुदेव मुखेल्यांनी योजन केल्लें आनी तातूंत ते यशस्वी जाले. पूण जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं तांचें योजन निर्फळ जालें. कित्याक जेजूच्या जिवंतपणा वरवीं जेजून सासणाक मरणाकच नाश केलें आनी सासणाचें जिवीत आमकां उगडापें केलें. अशें ताचें जिवंतपण नव्या जिविताचो दारवाटो जालो. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपुल्लीं सर्गींचीं दारां परत उगडल्यान. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्त थंय आमी जियेताव आनी मरताव तर आमी खंडीत जावन ताचे सवें नव्या जिविताक उठताव आनी ताचे संगी राजवट चलयताव. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत वांटेली जाताव, पूण पातकां आनी ससान मरणांत आमी सुटोवंक अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. तर जिवन जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. अशें ताच्या जैतांत संपूर्णपणी भागीदार जावन सर्गींच्या राजाची हक्कदारा जावच्या बरवशान आमचें संवसारी जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, समी जेजू सर्गार चडता. जिवन जाल्लो जेजू 40 दिसां उपरांत सर्गार चडलो आनी आमचे पासत विनंती करूंक सर्गी बापाच्या उजव्याक बसला. जेजूचें स्वर्गारोहण ताच्या मिसांवांचें जैत आनी मनशा कुळांतय देवाचो मोग परगटता. जैतेवन जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो. देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावूंक जाय. तवळ पर्यंत आमी ताचें राज्य ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जिवंक जाय. जेजूचें स्वर्गारोहण पवित्र सभेची चरित्र आरंभ करता आनी आमी ताचें मिसांव मुंदरूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून पविस्नान घेतिल्ल्या हर एकल्यान जेजूची सुवार्ता परगटूंक आनी ताच्यो साक्षी जावंक आसा. देखून आमच्या कुटुंबांत थावन आमी ताची सुवार्ता परगटूंक आनी जियेवंक आरंभ करूंक जाय. उपरांत आमच्या परिसरांत आमचे आदर्श जिणये मुखांतर ताका साक्ष दिवंक जाय. तर आमच्या पविस्नाना मुखांत आमकां लाभिल्ले आपोवणें आनी मिसांव आमी जाणा जावया आनी आमचे भोंवती क्रिस्ताच्यो खऱ्यो साक्षी जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो धर्मदूतांचेर देंवता. सरकार सोडून वेच्या फुडें जेजून ताच्या धर्मदूतांक पवित्र आत्मो बसयल्लो आनी पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता दिसा तो आंवकुवार मोरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर आयलो. अशें जेजून ताच्या शिसांक केल्ली पासोवणी पूर्ण जाली आनी पवित्र सभा वाडोवन आयली. पवित्रात्म्याच्या येण्यान धर्मदूत दैरादीक जाले आनी जेजू क्रिस्त म्हूण परगटूंक लागले. अशें साबारांनी तांची पातकी जिणी बदलून जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केलो आनी पवित्र स्नान घेतलें. पवित्रात्मो आज पवित्र सभेंत ताचो वावर मुंदारिता आनी जेजूची सुवार्ता परगटूंक प्रेरण दिता. पवित्रात्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्रात्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक आमकां जागयता. तो आमच्या अस्कतकायेन आमकां गठाय दिता. ताच्या सात देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीन फळां बरी जावंक आमकां आदार दिता. अशें आमी एक आदर्श कुटुंब बांदून हाड आमचे भोंवती क्रिस्ताक प्रकासूंक आमकां उलो दिता. तर पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन आमी जेजूच्या सुवार्तेची हातेरां जावया आनी पृथ्वीच्या पोंतान पोंत जिवंत जेजूची जिवी साक्ष जावया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरये कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. मोरयेचें स्वर्गावरण सर्ग आमचे जिणेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या भरवशान आमी ह्या संवसारान जिवंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकाच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पयणा उपरांत कुडी आत्म्या सवे तिका सर्गार वचे भाग फावो केले. सडवणेच्या चरित्रेन मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड देवाची कुशी करूंक तिचें साधन अगणीत. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेले. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचे भाग फावो जाले. देवान मरयेक कुडी आत्म्या सवे सर्गार व्हेल्ल्या पासून आमी देवाक वाखाणया. सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमचे जिणेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रिका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगूंक कातरेगया. आमची कूड पवित्र पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या तर आमचे आनी हेरांचे कुडी गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवनपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या पप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार पाय. पांचसो मिस्तेर अंकुर मोरयेक सर्ग संवसाराचे राणी म्हूण कुरवार करतात. देवान आमकां ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गार सूख भोगोवंक म्हूण रचल्यान. देखून जिविताचे हर एक घडये आमी सर्गींच्या अत्रेगान जियोंक जाय आनी सर्गींचें सूख भोगोवंक आयतीन जावंक जाय. सर्गार सांत भक्त देवाची स्तुती गातात आनी आमी एक दीस थंयसर येवंक आमकां प्रेरण दितात. सर्गींचे महिमेवंत पवित्र सभेंत सांता भक्ता आनी देवदूता संगी मोरी आमची माय सोंपता. देवपुताची आवय जावन सोडवणेच्या चरित्रेंत संपूर्ण सहकार दिल्ले तिका देवान सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या. तर तिका फावो जाल्ल्या ह्या वर्त्या गौरवा पासत आमी संतोश पावोवंक जाय आनी सर्गी रासान तिका भेटोवंक दीस मेजूंक जाय. आज सर्गीन तावन मोरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसावां मागता. तर मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं कालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवा करसूनचें बरें म्हूण आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज्य येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी परवशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी हे मोगाळी हे दुलोबी अंकवारी मरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आमा पासून विनंती कर. भोव नितळी माये आमा पासून विनंती कर. गतनातले माये आमा पासून विनंती कर. आपुट माये आमा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आमा पासून विनंती कर. विचित्र माये आमा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आमा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये आमा पासून विनंती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासून विनंती कर. पोश आनी अंकवारी आमा पासून विनंती कर. मनापात्र अंकवारी आमा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकवारी आमा पासून विनंती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकवारी आमा पासून विनंती कर. नितीच्या आरशा आमा पासून विनंती कर. जनवायच्या शिंहासना आमा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासून विनंती कर. आत्मीक फलंगना आमा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनंती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आमा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरसा आमा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनंती कर. पडव्यांचे रानये आमा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये आमा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये आमा पासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रानये आमा पासून विनंती कर. मार्तीरांचे रानये आमा पासून विनंती कर. अंकवारींचे रानये आमा पासून विनंती विनाती कर। सोमेस्त संता भक्तांचे राणये आमा पासून विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले राणये आमा पासून विनाती कर। सर्गीं घेतले राणये आमा पासून विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासून विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासून विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासून विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकूळत आमची कर। तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतभरीत आनी सदैवी अंकवारी। भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 7 वाक्य 30 आनी 1 तावन 35। त्यावेळी जेजू म्हणालो, तर ह्या काळाच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांव सरी करूं? कोणा सारकें तें म्हणयेत? पेंटेंत बसून एकामेकाक उलो करून हे परी सांगतल्या भुरग्यां बरी तें म्हणयेत, आमी तुमकां पिर्लूक वाजयली तरी तुमी नासली नात, आमी तुमकां दुखाचीं गितां गायलीं तरी तुमी रडली नात। स्थान दातर जुआंव आयलो, ताणें उपास केलो आनी तो वायन पियेनातलो, ताका देंवचार लागला म्हूण तुमी म्हळें। मनशापूत आयलो आनी तो खाता आनी पियेता आनी तुमी ताका पळया एक पोटारो वायन पियोन सुंकागारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटात। तरी पूण दैवीक जाणतिकाय सूख नातलेली म्हूण ती पाळटल्या उद्देशी रुजू जावन येता। देवाचें उतार हें। जेजूक आनी जुवांक लोकांतावन निंदा आनी टिका आयकूंक मेळ्ळी तरी हाजो प्रभाव तांचेर जालो ना। ते आपापल्या मिसावान मेतेर जावन रावले। आमच्या विशयांत लोक वायट उलयतना वा आमकां टिका करतना तांकां सारके रितीन स्पंदन करूंक आमी शिकाचे। जर आमची साल समकण सारकी आसा, आमी निती प्रकार जियोवन आसाव तर लोक आमच्या विशीं कितें सांगतात म्हणले विशीं आमी खंत करिनजो। दुसरे जावन मोतीन कितेंच आमी दवरूंक नजो। जाता तितले बेगीन विसरूंक प्रयत्न करीचे। कितले चड आमी मती भितर दवरता तितले चड आमकां ना समाधान भोगता, राग द्वेश उपजाता, दुस्मानकाय आराम जाता। देव आमचे विशीं कितें चिंता आनी सांगता हें चड गरजेचें, लोक कितें सांगता तें न्हय। आमचें नीज व्यक्तित्व आमी भितरल्यान कोण म्हणल्याचेर होंदोन आसा, लोकांनी आमचे विशीं करचें झडतेचेर न्हय। सांजुजेक बुधवाराचें मागणें। सरस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक नेमलोय। तेच परी तुवें ताका आख्खे पवित्र सभेचो शारोती नेमलोय। ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें तें वाडात वचो आनी समेस्त मनशांक ताचें सोडवण फावो। सक्कड कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी समेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। हे भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुज्या विनयाच्या पदवे खातीर आनी तुज्या अपुरबायाच्या शकयपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो बसको बाप जावन विंचून काडिल्ल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निस्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ल्या मरिये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर म्हज्या वस्तूंचो मोगाळ मजतदार आनी पातयेणेचो पालक म्हूण विंचून काडटा आनी केदींच तुका सांडचो म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तिरणीचेव करता. आतां तुज्या मानताच्या आश्रया भितर म्हाका काण घे आनी दवर म्हूण हांव तुजे लागीं लालेवन मागता. हांव सदांच तुजो साकर म्हणल्या परी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमक कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासून विनाती कर आनी भोव कर म्हजे मोरणाच्या तणीर खडा नासतना म्हाका बुजवण आनी बोळ दी. आमेन. उपकार बावडचे मागणें. सर पदवेदार बापा, तूं सर्व देण्याचो दातार जावन आसाय. आमी कितें जावन आसाव आनी आमचे कडेन कितें आसा तें सर्व तुजेंच. त्या देखून आमी तुका काळजांत तावन अर्गां दिता. तुवें म्हजें मागणें आयकलें, म्हज्या कामांत जैत लाभयलें. तुजी आशिर्वादां म्हजेर वतलीं आनी म्हजें जिवीत फळादीक केलें. तुवें केल्ल्या सर उपकारा खातीर तुज्या पांयांक पडटा आनी धन्यवाद पटयता. तुवें म्हाका मोगान रचलें आनी जिविताचें देणें दिलें. म्हाका बरें कुटाम दिलें, शगुनी आवय बापूय आनी मोगाळ भाव भयणी दिली. त्या देखून तुजो उपकार आटयता. सुर्यो, चंद्र, नखेत्रां, पृथ्वी आनी तातूंत आसच्या पर्वत सागोरांचेर, रूख झाडांचेर, मोनजाती आनी सुकण्यांचेर आमकां अधिकार दिलोय. त्या पासून तुका काळजांत तावन अर्गां दिता. बरें शिकाप, घरदार, भलायकी, खाण जेवण फावो केलें. आमकां विविध शगुनांनी तशें तालेंतांनी नेटयलें आनी दिसपडतो ग्रास जोडूंक बळ दिलें. सक्रामेंता वरवीं आत्मीक गटाय दिली. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मोरये मुखांत्र ह्या संवसारी धाडन आमची सोडवण केली. आमकां तुजीं भुरगीं करून आमची सर्व पातकां भोगसून सर्गींचें जिवीत बसयलें. ह्या सर्व तुज्या बऱ्यापणा खातीर आनी देण्या खातीर तुका हजार हजार बोटी धन्यवाद पटयता. जेजून गूण केल्ल्या 10 जाणां कोटकारां पैकी 9 जाण तुका विसरून गेले, पूण हांव तसो करिसो ना. म्हज्या फाटल्या जिणेंत थोडे फावटी तुज्या उपकारांक अर्गां पाटोवंक विसरून गेल्ल्या खातीर काळजांत तावन दूख पावता. तुवें म्हाका दिल्ल्या कुडी आत्म्याच्या भलायके आनी तालेंता वरवीं तुजी आनी हेरांची निरंतर सेवा करून म्हजें जिवीतच एक अर्गां बलिदान जावंक तुका भेटयता. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये भाग्यवंता जुसे देव मायेच्या पोती, सर्गींच्या सोबीत फुला पदवीदार शेरोती. जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंता जुसे क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्यांक जातूं बापय भोगता. जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. ये भाग्यवंता जुसे देव कुटुंबाच्या धन्या, विंचणार देनी बेसांवां वांटून धाड तूं आमकां. जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका, जुसे बापा पाव तूं म्हाका. मोगाळ पुता सोवे अंकुर मोरी, आशिर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.